गोयात पाच मोठी धरणां आसात, अंजुणे आनी आमठाणे उत्तरेत, साळावली, पंचवाडी आनी चापोली दक्षिणेत. सद्याक साळावले आनी पंचवाडी दोनूय धरणांनी एक्चुअल कॅपेसिटी परस उदकाचे लेवल चड आसा. सद्या ही धरणां ओवरफ्लो जातात, जाल्यार अंजुणे, आमठाणे आनी चापोली डॅमांतल्या उदकाच्या लेवलान एक्चुअल कॅपेसिटी गाठिल्ली ना. साळावली धरणाची एक्चुअल कॅपेसिटी आसा 41.15 क्युबीक मिटर. सद्या उदकाचे लेवल आसा 41.46 क्युबीक मिटर. पोरू आशिल्ले 41.80. अंजुणे धरणाची एक्चुअल कॅपेसिटी आसा 93.20 क्युबीक मिटर. सद्या उदकाचे लेवल आसा 91.20 क्युबीक मिटर. पोरू आशिल्ले 92. आमठाणे धरणाची एक्चुअल कॅपेसिटी आसा 50.25 क्युबीक मिटर. सद्या उदकाचे लेवल आसा 50.15 क्युबीक मिटर. पोरू आशिल्ले 50.30. पंचवाडी धरणाची एक्चुअल कॅपेसिटी 26 क्युबीक मिटर. सद्या उदकाचे लेवल आसा 26.8 क्युबीक मिटर. पोरू आशिल्ले 26.9. चापोली धरणाची एक्चुअल कॅपेसिटी आसा 38.75 क्युबीक मिटर. सद्या उदकाचे लेवल आसा 35.60 क्युबीक मिटर. पोरू आशिल्ले 38.57. अंदू पावस मातसो कमी जालो तरी धरणांनी हुस्क्याची परिस्थिती ना म्हणून WRD मिनिस्टर सांगता. साळावली धरण पूर्णपणे भरलेले आसा आणि ओवरफ्लो जाता. 41.46% आजचे तारखेक भरिल्ले आसा. फाटल्या वर्सा ह्याच तारखेक हे 41.80% भरिल्ले. हाजी क्षमता आसा 41.15% या साळावली धरणाची क्षमता आसा. दुसरे जे अंजुणे धरण आसा ताजी पातळी 91.20% भरिल्ली आसा. हेच फाटल्या वर्सा ह्या दिसा 92% भरिल्ले आणि ताजी क्षमता आसा 93.20%. आमठाणे धरण जे आसा ताजी क्षमता आसा 50.15% ते भरला आणि फाटल्या वर्सा ह्याच तारखेक 50.30% भरिल्ले. पंचवाडी ह्या धरणाची क्षमता आसा 26%. आजचे तारखेक हे धरण 26.08% भरिल्ले आसा. फाटल्या वर्सा हे प्रमाण आशिल्ले 26.09% आणि ताजी क्षमता आसा 26%. निमाणे कडेन चापोली धरण जे आसा ताजी क्षमता आसा 38.75% आणि आजचे तारखेक ते 35.60% भरिल्ले आसा आणि मागच्या वर्सा ते 38.57% भरिल्ले. अशी आजची स्थिती धरणांची आसा. जरी ह्या वर्सा कमी पावस पडलो तरी आमची पाचही धरणां भरलेली आसा. एक तर साळावले धरण हे ओवरफ्लो जाता, जवळजवळ 1.05% जे भरूं ना ते येणाऱ्या कांय दिवसात भरतले. लोकांक शेतीच्या व्यवसायान बरो फायदो जातलो, उदक तांकां पावोवपाचो आमचो प्रामाणीक प्रयत्न आसतलो. आमी कटिबद्ध आसा आमच्या ह्या शेतकार बांधवांक जास्तीत जास्त प्रमाणान आमी मदत करपाक फुडें आसतले. प्रुडंटा खातीर चीफ रिपोर्टर लौकिक शिलकार आनी व्हिडिओ जर्नलिस्ट तुकाराम मराठे.